Genesis chapter 1 verse 1 and 2. आरंभाक देवान आकाश आणि पृथ्वी रचली. पृथ्वी निराकार आणि रीती असली. आदी सागराचेर अंधकार बरो नासलो आणि दैवीक वारे उदकाचेर मारतले. Genesis chapter 12 verse 1. सोरेस्परान अब्राहमाक म्हळे, तुझ्या देशांतलो तुझ्या दायजा गोत्रामदलो आणि तुझ्या बापायच्या घरांतलो भायर सर आणि हांव तुका दाखयतलो त्या देशाक वच. Genesis chapter 12 verse 2. हांव तुजे तावनी एक व्हड पर्जा उपजयतलो, तुजेर हांव आशीर्वाद घालतलो आणि तुझे नाव वर्ते करतलो आणि तू जातलो एक आशीर्वाद. Isaiah chapter 1 verse 18. येया उलोवन पळोवया म्हणटा सोरेस्पोर, तुमची पातकां तांबडी असल्यार ती हिमा बरी धवी जातली, ती रक्त वर्णाची असल्यार ती कापसा बरी धवी जातली. Jeremiah chapter 32 verse 27. हांव सोरेस्पोर सगळ्या मनशा कुळाचो देव, म्हाका कितें असाध्य. John chapter 16 verse 13. सताचो पवित्र आत्मो आयलेल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताकोन पावयतलो. तो आपलेच कांयच उलोवचो ना, आपणे आयकलेंच तो उलयतलो. ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां कळयतलो. Isaiah chapter 66 verse 13. जशे एक आवय आपल्या भुरग्याक बुजयता, तशें हांव तुमकां बुजयतलो. जेरुसलेमा तुमकां बुजवण मेळटली. Psalm chapter 119 verse 130. तुझ्या उतराचे उघड्यापण उजवाड दिता आणि साध्या मनशागले गुण ते समजाता. Psalm chapter 119 verse 135. तुझ्या मुखामळचो परजळ तुझ्या साकराचेर फांकय आणि तुझे कायदे म्हाका शिकय. John chapter 1 verse 1. वेळा काळा पूर्वी शब्द असलो, शब्द देवाचो वेळ असलो, शब्द देव जावन आसलो. John chapter 6 verse 63. जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मुनीस खंयच्याय उपकाराना हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जिवीत दिवची. Isaiah chapter 43 verse 1. तर आतां जाकोबा तुका रचलेलो सोरेस्पर अशें म्हणटा, इस्रायेला तुका आकारलेलो सोरेस्पर अशें सांगता, भियेनाका, कित्याक हांवें तुका सोडयलां, हांवें तुका तुज्या नांवान आपयलां, तूं म्हजोच. Isaiah chapter 43 verse 2. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सवें आसतलो, न्हंयतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो नात, उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यार तूं लासून वेचोवनाय, उज्याच्यो जिबो तुका भस्म करच्यो नात. Isaiah chapter 43 verse 3. कित्याक हांव सोरेस्पोर तुजो देव, इस्रायेलाचो पवित्र देव, तुजो सोडवणदार. इजिप्त हांवें तुज्या सोडवणेचें मोल कशें दिलां, तुज्या बदला इथिओपिया आणि सेबा दिल्या. Isaiah chapter 43 verse 4. तूं म्हज्या दिश्टीन मोलादीक देखून तुका मान फावो आणि हांव तुजो मोग करता देखून हांव तुजे बदला मनशाक दिता आणि तुज्या जिवा बदला राष्ट्रा दिता. Isaiah chapter 43 verse 5. भियेनाका, कित्याक हांव तुजे सवें आसा, तुज्या संततीक हांव उदेंतीतावन पाटी हाडटलो आणि अस्तेमतेतावन तुमकां एकठांय करतलो.